करपाक ट्राय केलें आपलें आनी हांव ताजे खातीर सांगता. एखाद्या ऑफेन्साक जेन्ना 2 वर्सां 3 वर्सां सकयल पनिशमेंट आसता, हो इलेक्शन कमिशनाचो कायदो, ताका तें डिक्लेअर करपाची गरज ना. हें ताणें लोकांक खंयच सांगूं ना. जनतेची दिशाभूल करपाचो प्रत्येक प्रयत्न एडवोकेट कार्लोसान केलो. आज हांव ताज्या कडेन मागता, ज्या तळमळीन तुवें 3-4 इंटरव्यू स्वताक डिफेंड करपा खातीर केले, आज यो, 24 वरां भितर हें सेटींग कितें तें फोंडेच्या लोकांक, गोंयकारांक एक्सप्लेन कर. तीच तळमळ दाखय. जर तूं खरेंच गोंयचें बरें चिंत्ता, जर तुजी कारनामे जर बीजेपीच्या हातीन ना, तुज्यो फायली जर बीजेपीच्या हातीन ना आनी तुका एक्सपोज जावपाची जर भंय ना जाल्यार come out and speak about the setting of your candidate in Ponda. ह्या कॅन्डिडेटाचे आनी खूब कारनामे आसात जे लोकांक कळपाक जाय. आमीय काडटले, वन बाय वन आमी तुमच्या मुखार हाडटले. आनी हांव फोंडेकाराक सांगपाक सोदता की तुमच्या मुखार आज एकूच क्लियर चॉयस आसा आनी तो आसा आम आदमी पार्टीचो. देव बरें करूं. कोणाची फायल कोणा कडेन आसा? त्यो म्हणटा पळय.